स्वाते देव बरें करूं म्हणटा आमचे गव्हर्मेंट. देव बरें करूं म्हणटा आमचे गोवा गव्हर्मेंट, चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत, तशेंच आमचो टुरिझम मिनिस्टर रोहन कावंटे. कित्याक आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली म्हणून हो सांगोड फेस्टिवल करपाक. फाटल्या वर्साक आमी डिमांड घातलो आनी तेन्ना जावंक ना, पूण प्रॉमिस केल्ले ह्या वर्साक दितलो म्हणून आयज आमकां धाकटोसो तो प्रोग्राम करपाक दिलो म्हणून. आयज सांगोड आमचो जायत्या वर्सांचो, जायते आमचे जावं तारीवाडो, कोल्यावाडो, आंबेली, कोलवण ह्या वर्सान वर्सान सांगोड करतात आनी एकवटान रावन. आनी आयज आमी हो प्रोग्राम केला. देव बरें करूं म्हणटा नॉर्मन ताका, कित्याक ही सगळी इनिशिएटीव तेणी घेतली. तेच भाशेन दोनूय बँड आमचे तेलसा हॉटस्पॉट आनी विंटेज गोवा, तेजे भाशेन सगळे हिंगा कांतारान म्युजिकल शोवाक वांटो घेतला. तांकांय आमी सदांच म्हणटात केन्नाय गांव गांवांनी कितें ऑर्गनायज केलो जाल्यार गांवची टॅलंट वयर सदां तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा म्हणून भुरग्यांक. जावं फुटबॉल टोर्नामेंट जावं, तियात्र जावं, सिंगींग कॉम्पिटिशन जावं. काल पासून म्हाका खबर आसना आमचेच गांव आमची बँड तयार जाला म्हणून. काल राती कोणें म्हाका म्हणलें एक आमचे सगळे पेडवे सगळे भुरगे एकठांय जावन एक बँड करतात आनी एक सांगोड आमच्या बांदार ते परफॉर्म करपाक आहाय म्हणून. सो आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी तांकां सांगपाक, कित्याक थिंगाच करात 2 व्हडे सांगोड जावं पसून मागीर तुमी आमचे स्टेजीर येवन परफॉर्म करात म्हणून. सो तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तुमी हांगा आयली आनी तुमी तुमची टॅलंट दाखयली म्हणून. नवी आहा ती म्हाका दिसता हो फर्स्ट शो हांवें आयकलें तुमी रातची प्रॅक्टीस करता म्हणून. सो हांव तुमकां ऑल द बेस्ट, कित्याक तुमी एकदम बरें परफॉर्म करतात. एकवटान रावाय, केन्नाय डिस्प्यूट जाल्लो जाल्यार तुमची मदत सॉल्व करात. कित्याक जायते फावटी बँड त्या ग्रूप आसतात, कितेंय कंपोजावन जाता आनी डिस्प्यूट जाता. तुमी सदांच एकवटान रावाय आनी असोच तो ग्रूप तुमचो वयर वचचो म्हणून मागता. तशेंच दुसरे बँड आहा ते आमच्याच गांवचे, आमचेच वेळ्ळेचे, पूण ते जायते प्रॅक्टीस हे जाले, फेमस जाल्ले आहाय. सो तुमकांय हेच्या तुमी बरे फेमस जावचे, जायते तुमी शो करचे आनी आमच्याय भुरग्यांक तुमी सपोर्ट करचे म्हणून मागता. आनी एक फावटी आई हाजीर हाडल्यान फकतां काळजांतल्यान देव बरें करूं. देव बरें करूं प्रोसेस. तशेंच हेच भाशेन एक गांवान भुरग्यांक वयर काडूंक वावुरले जाल्यार आमच्या गोंयांत असली जायती बँडां आसात, जायते तियात्रीस आसात, जायते सिंगर आसात. सर तुका काळजांतल्यान देव बरें करूं. तशेंच आमचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत काळजांतल्यान देव बरें करूं. तसोच टुरिझम मिनिस्टर बाब रोहन कावंटे. हांव मागतलो आसतो सर हेंच्यांनी मातसो मुखार येवन आपली 2 मोलादीक उतरां सांगूंक